श्रीस्थळ पंचायत वाठारांतल्या मैथळ ह्या भागात बेकायदेशीरपणान चिरेखण आनी रब्बर काडपाचें काम चालू आसा। ग्रामसभेत हो विशय थळावे मांडटात, पूण अजून मेरेन कसलीच हालचाली जायनाशिल्ल्यान थळावे फुर्योज जाल्यात। सरपंच फकत करता म्हण पोक्की आश्वासनां दिता। ही कामां परमिशनाचेर चल्ला काय कमिशनाचेर असो प्रश्न आता थळाव्यांक उप्रासला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। गांवाक जेन्नाय बरें वायट जाता किंवा एखादो डेव्हलपमेंट करपाचो आसता किंवा केन्नाय खंयच्यो अडी अडचणी त्याच बरोबर खंयची नाका ती कंपनी किंवा बाकीचे हेर कोणी येवन कितें जर करता जाल्यार त्या वेळाचेर पंचायत ही मेन ऑथॉरिटी आसता आनी पंचायतीन ताचेर बोट दवरपाचें आसता। आनी जेन्ना पंचायत एक्टीव आसता तेन्ना खंयच कोणीच इल्लीगल करपाक शकना। पूण आयज श्रीस्थळ पंचायत वाठारांतल्या मैथळ ह्या भागान हांगासर एक पद्दतीन व्हडली चिऱ्या खणच चलता अशी। आनी जेणे करून ही जर चिऱ्या जरी म्हटल्यार जाल्यार पूण हांगाचो रस्त्यार मांडपी रब्बर आसा त्या रब्बराची हांगासर खण चलता। आनीक दिसभर 2-3 मशिनां घेवन हांगासर मोठ्या घरघर आवाजान हांगासर रब्बर काडपाचें काम सुरू जाता। ह्या आवाजाक लागून स्थानिक लोकांक हे नॉयज पोल्युशन जाताच, पूण त्याच बरोबर हो जो मागीर मोठो खण तयार जाल्लो आसा, फोंड तयार जाल्लो आसा, हातूंत खंयची तरी एक जगावयली कंपनी आपलो वेस्ट हाडून हांगासर उडयतात। त्याच बरोबर कांय प्लास्टीक आनी बाकीच्यो वेगवेगळ्या तरेचो कचरो हाडून उडयता। पावसाच्या वेळाचेर हांगासर ती घाण आनी उदक मेळून एक तळें जाता, सारकें बुरशें तळें। आनी त्याच बरोबर हे जे सगळे जे आसा रातच्या वेळार जर पळयलें जाल्यार राती हांगासर इतली मच्छरां क्रिएट जाता आनी हाजे लागून फाल्यां मलेरिया किंवा हेर मोठी दुयेंसां जावपाची शक्यताय आसा। ह्या वेळाचेर जेन्ना आमी श्रीस्थळ पंचायतीची सरपंच हाचे संबंधान जर उलोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार कालूच तिणें एक स्टेटमेंट काडलेलो की खंयच्याय पंचायत एरिया किंवा खंयच्याय वार्डाक जेन्ना एखादें काम कोणी करता, निदान एक प्रोग्राम जरी करता गव्हर्मेंटाचो ग्रांट घेवन, जाल्यार खंय पंच आनी सरपंचाचें परमिशन घेवपाक जाय, तांकां सांगपाक जाय। जाल्यार हे जर 1 वर्सा साकून हांगासर चलता जाल्यार हे तिका सांगूनच चलता आसतलें, ना जाल्यार ती करपाक दिनाशिल्ली। म्हणजे हे जर बेकायदेशीर पद्दतीन सांगून जर चलता जाल्यार हांगासर कितें हप्तेबाजी चलता काय कितें, काय पयशांचो खेळवाड चलता काय कितें, काय हे जे इल्लीगल धंदे करपी आसा ह्या सरपंचाचे रिलेशनाचे मनीस, सगळे सोयरे काय फॅमिलीचे मनीस, काय आनी कितें हांगासरल्या बिझनेस चलता काय कितें, अशा तरेचो हो मोठो प्रश्न हांगासरल्या थळाव्या लोकांनी व्यक्त केला। ह्या कामाक लागून पावसात उदक भरता आनी ताका रेब्याचे स्वरूप येता। देखून वाठारात जळारांची समस्या वाडल्या। दुयेंसां वाडपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला, तशेंच घाण वास लोकांक पिडपाक लागला। आयकात थळाव्यांक। हिंगा सध्या ते बोल्डर काडटा, स्टोन बोल्डर। आदली 1-1.5 वर्स जालें हिंगा बोल्डर काडपाक लागला। ते माती काडटाय आनी एक अरावंड 10 म्हयने सुमार जाले की ते मशरूम वेस्ट आहा पळय तुमकां दिसता पळय थंय, तो हाडून घालपाक लागला थंय। ओके, आनी हांगा ही कितली सुमार एरिया हे चल्ला आतां सध्या डंपिंग? अरावंड 20 ते 20,000 स्क्वेअर मिटर आसतली टोटल एरिया फुल। आनी हे केन्ना आतां कितें 1.5 वर्सां साकून स्टार्ट जालें म्हणटा तूं? 1.5 वर्स मागीर डे नायट चालू उरता काय कितें? ना, डे टायम उरता। हे हांगासर कितल्या मशिनांनी करता काय कितें करता? एक 2-3 मशीन आसता, जेसीपी आसता, ब्रेकरान हे करता ते उडटाय। आनी हांगा कितें रब्बर काडटा काय चिऱ्या बीन मारता? ना, रब्बर काडटा, रब्बर। एवरी ग्रामसभेक तुमकां खबर आहा 1-2-3 म्हयन्यान जाता, एवरी ग्रामसभेक काडटा इश्यू। सरपंच म्हणटा आपूण पळयता, एक्शन घेता। पळयल्यार तेंगे कांय प्रायोरिटी अशी म्हणटा कांय दिना। अशें दिसता की बॅक हँड आसा तेंगे कितें सेटींग आसा आनी तेंगे कितें हप्तो मेळटा म्हूण, नाजाल्यार अशी गांवां कांय चलोवंक शकना न्ही। मिडल ऑफ सगळ्या लोकेलिटी आसा आनी मदींच कशी चलपाक शकता। जेन्ना पावस पडटा पळय तेन्ना आख्खें फील जाता उदकान, आनी तो कंपोस्ट जाल्ल्यान तो तेका रेब्याचें स्वरूप येता, आनी तेजे भितरल्यान ड्रेन जावन पावसांनी ड्रेन जावन तेजे नियरबाय वेल्स आनी स्प्रिंग आसा पळय थंय तेन्ना उदकाची क्वॉलिटी आहा ती पाड जाता। सो आमी हें सुद्दां आमच्या सरपंचाक सांगलें ग्रामसभेक की तूं कन्सर्न ते एवरी टायम सांगता की तुमी रिटर्न लेटर करा म्हूण, पण म्हाका कळना ज्यो गोश्टी आमकां दिसता त्यो सरपंचाक दिसता आसतल्योच न्ही ऑब्वियसली। सो तुमी रिटर्न लेटर ही कारणां मुखार करची न्ही। आनीक रातच्या टायमार मच्छरांचे तसो इश्यू बी कितें येता? रातचे आफ्टर तुवें आतां पयल्या आसतना व्हिडिओ करता वास कसलो येता तो, पण आफ्टर 7 हिंगा वास घेवपा सारकी येना, पोजिशन ना, आनी मच्छर बी भरपूर। आनी भुरग्यांक सुद्दां हिंगा लोकल भुरग्यांक सुद्दां हे दिसभर ब्रेकर चालू जाता, शिक्षणा प्रॉब्लम, आनी तांकां त्या वासा लागून रेस्पिरेटरी डिजीज जावपाचे खूब चान्सीस आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी।